भाग्यवन कुर्साचे कृवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेश जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकण तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोपार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी महत्वच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक तो येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता। स्नानीक जुवांव प्राजिताचे स्नान दितलो। जेजू हें स्नान घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता। त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देंवसार ताका नाडीत आसलो। आम्हा पातक्यांनी कर्या प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक
जेजू कथावेन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देवसराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंकू आमकां शिकयता. पंत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे बोव भाग्यवंत अंकुआर मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्रत्म ताचेर पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगासो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू तें जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुक्त जालो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिळसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगले करूंक सांगता. मोरयाच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलो भावार्थ व्यक्त जाता.
तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारबाऱ्यांक उंची वायन दिता। हे आजाप देखिल्ले जेजूचे शिश्य जेजूचेर भावार्थ ठेवतात। सूर्योस आपले नेसाण कशे आशिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारी नासतनाच तुवें येदे व्हडले आजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली। तर तुजी सासा यात्रेकार मागतेल्यांची आमचे मागणे आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन भर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगारोन पाय। तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे राज परगडता आनी पातकी जिणे बदलूंक उलो दिता। सरेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें। सुमार 30 वर्सांचे प्रायर जेजून मनशांक पातकांचे बॉक्साने दिवन देवाचे राज परगटलें आनी पातकांच्या बॉक्सान्या पासत आपल्याच रगत वारवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सस्नीक करार स्थापन केलें।
अशें जेजू थंय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसाणें. संद्र आपल्या पांयां तळा आसलेले भोव भाग्यवंत अंकुर मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मोन फायदो नातलो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरून आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गान दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायान ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या येले आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक ते तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हणलें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या कुर्साच्या मरणाचो मिस्तेर अनुभव करतना
भावार्थान तांणी दंडाळनाशे तांकां पयलेच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परसाळान मुकुट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिकची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्वीकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ले आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव वचचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्कांच्या जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण जावन आपणाकच आमकां दिलो. आनी येवकारिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी वेली. निजाय की जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमच्या संगता. मोरये, आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान
तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या बावर्ताच्या बापा अब्राहमान इजाकाक दैर दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक दैर दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर
सोम्या काकोळतामची कर सम्या काकोळतामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर सोम्या काकोळतामची कर सम्या काकोळतामची कर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयकमका क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकोळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळतामची कर देवा पवित्रज्ञा काकोळतामची कर संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोळतामची कर भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनाती कर पवित्र सभेचे माये आम्हा पासून विनाती कर देव कुरपेचे माये आम्हा पासून विनाती कर पोव नितळी माये आम्हा पासून विनाती कर गतनातले माये आम्हा पासून विनाती कर आपुट माये आम्हा पासून विनाती कर मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनाती कर विचित्र माये आम्हा पासून विनाती कर सुबोधनी माये आम्हा पासून विनाती कर रसनाराचे माये आम्हा पासून विनाती कर सोडवंदराचे माये आम्हा पासून विनाती कर पोष आणि अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर मनापात्र अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर पदवेदार अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर दयाळी अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर विश्वासी अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर नीतीच्या आरशा आम्हा पासून विनाती कर जन्माच्या सिंहासना आम्हा पासून विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासून विनाती कर आत्मिक फलंगना आम्हा पासून विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासून विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासून विनाती कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासून विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासून विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासून विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासून विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासून विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासून विनाती कर पिडेस्तांचे बोलायके आम्हा पासून विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासून विनाती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासून विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासून विनाती कर पडव्यांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर अंकुवारींचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये आम्हा पासून विनाती कर सर्गीन घेतले रान्ये आम्हा पासून विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर समाधानाचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन.
आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. सामातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 13 वाक्य 40 आणि 7 तावन 50 आणि 3. जेजू लोकांच्या जम्या लागी म्हणालो, सर्गींचे राज एक झाडा बरी. ते दर्यांत उडयत सर जिन्साची मासली तांतून सांपाडता. झाड भरल्या उपरांत ते ओडतात आणि वेड्यार बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आणि नाकारी भायर उडयतात. हे परी घडतले संसाराच्या अंतकाळार. देवदूत वेतले आणि खोट्यांक बऱ्यातून वेगळे करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विलाप आणि दांत किर्लोनी. हे सगळे तुमकां समजले म्हूण विचारले जेजून. वय जाप दिली तांणी. तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राज्याच्या विशयान शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धनिया बरी, जो आपल्या भंडारांतले नवे आनी पोरणे भायर हाडता. ह्यो वेपारी सांगून जातस जेजू थंयचो भायसान गेलो आनी आपल्या माय शहराक फाटी आयलो. देवाचे उतार हे. आयची सुवार्ता पश्चाताप आणि मौन परिवर्तना विशयांत उलयता. जेजू पागीन रास करचे मसलेक तुलान करण विवरसिता. कशें एक पागी बरी मसली आरायता आणि पाड भायर उडयता, तशेंच आमच्या जिवितांत विंचोवन आमी करिजे. सोम्याक आमी सदांच सोदिजे आणि बरें आदारन देवाक मानवता तशेलें जिवीत जियेल्यार आमी सर्गराजाक लागीं जातांव. आमी क्रिस्तांतय आसांव वा क्रिस्ता विरोध आसांव हें सवाल आमकांच आमी विचारिजे. सांत जेरो म्हणटा, आमचो न्यायकर्त केदळात दिश्टीक पडटा म्हूण आमकां कळीत ना. देखून सदांनीत आमचे दीस लागीं पावल्यात म्हूण चिंतून जियेजे. ही उतरां आमच्या क्रिस्ती धर्माची तीव्रता दाखयता आनी जबाबदारेन जियोंक अवकाश करून दिता. क्रिस्त सर्गाक पावची वाट. आमचो संतोष ताका मेळचो. ते राज आमचे करून घेवचे तर ताच्या राजाची थोडी नियमां आमी पाळूंक आसात. म्हज्या अती ल्हाना भावा भयणींक तुवें कितें केलें तेंच म्हाका केलें. हे नियम आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां सोमी आदार दिवं. बाळक जेजूक नोवेन. मोगाळा जेजू, तूं ससनीक देवाचो शब्द मनीस जालोय आनी आमचे गतीन जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो इश्ट तूं जालोय. सर्व तरांच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडा गूण कर्ण तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तूं मेस्त्री म्हूण नांवाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनाती कर्ण आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेनेन आमी तुजे सरशीन येतांव. आमच्यो गरजो उसान सांगतांव. तुजी कुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. ए भाग्यवंत बाळका जेजू, आमा मनशा सांगाता जियोवन वावरून आनी मरोन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच भोगलाय आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लोलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसांवांनी बोर आनी तुका पातयेनेन उलो मारिल्ल्या सकटांक दयेन आयक. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन तो जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें.
ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी अज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लोलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतेल्या सकटांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बरो. ए अजापांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजाचेर एक काकुळचीची दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सरपडोन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णोवच्याक सदां सर्वता. ए उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडतांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या अजापांच्या इमाजिमारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयांतळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय, तू आमकां साय, तुजे सरशीन येतांव. विघ्ना अनवारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्ना अनवारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. पापा दारलें तुका सांडलें, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक
दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी. उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी